बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. Padre Faustino कुटुंबाबरोबर मागणे करताना जेजू क्रुसावेलो देऊन येऊन ताचे भोवतणी 3 फेरे मारले. आमच्या दिसपट्या जिवितांत आमचो बोवाळ खोला आनी जिवार दवरून आमकां शिकवे. Padre Faustino पवित्र कुटुंबाची संस्था घडोवन हाडून देवान तुका आळसलो. आमी गरीब दुबळ्यांची सेवा करून देवा उतर परगटूंक आमची प्रसाद विनंती कर. We gather round, hearts open wide, with thankful voices we lift our pride for every blessing you've given us. We thank you, God, for all your love. Grateful hearts, we lift you high, our voices rising to the sky, for every grace, for all you've done. We thank you, God, the Holy One. We thank you, God, the Holy One. Father Faustino, a loving founder, with joy and gratitude we remember your virtuous life we always treasure, and a contribution is beyond measures. Father Faustino, a loving founder, with joy and gratitude we remember your virtuous life we always treasure, and a contribution is beyond measure. Grateful hearts, we lift you high, our voices rising to the sky, for every grace, for all you've done. We thank you, God, the Holy One. We thank you, God, the Holy One. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. एका फोलेराचे कार्य जावन आसा उजवाड फाकारून बिरांपूर काळोखाच्या सोबतीरान प्रवेश करतल्या वाहनाक आनी आपल्या उजवाडा वरवीं मार्गदर्शन डायरेक्शन दिवन आमचे संस्थेचे गोंडदार पाद्री फाउस्तिनो देसूजा वर्तोलो महान फोले त्या काळात एक डावती नदर आमच्या गोंडदाराच्या जिविताचेर घालया. भुरग्यांनो, तुम्ही हांगा कितें करतात? तुम्ही इस्कॉलाक वचना? इस्कॉल ते इस्कॉल आमकां कोणें म्हणला? आमी गरीब, आमच्या माय बाय लागीं आमकां इस्कॉलाक घालूंक वडना. मिस्टर जॉना, व्हडल्या आमच्या सांबाळच्या गांवांत सगळो लोक नेणार. आमी एक इस्कॉल उक्तें करूंक जाय आनी एक गरीब परिस्थितीचेर निशेध मारूंक जाय. परत पात्यो ती तुजी येवजण देवान शांती पावची. गुड इव्हनिंग सिस्टर, गुड इव्हनिंग. आयकात आमच्या पाद्रीकारान तुमच्या भुरग्यांक एक स्कॉल सुरू करून घेवची ना. सगळ्यांनी आपल्या भुरग्यांक स्कॉलाक घालपाक जाय ना. पण सिस्टर, आमच्या लागीं गुरू खंयचे? आमी हार्ली पोर्ट आनी खाली पोर्ट. पळय, देव सगळ्यांक तयार घालतलो आनी तुमकां बोस्त्याव सांतान विनाग्री आमच्या पाद्रीकारान तुमकां नायट स्कॉल सुरू करून घेवची ना. आतां आमकां स्कॉल? वय, तुम्ही वाचूंक आनी नंबरूय शिकूंक जाय. कित्याक तुमकां कामाक घेतल्यार तुमकां दुडूक मेजपाक कळपाक जाय. भाटकार आनी हेर लोक तुमकां नागयतात. पळयात, फाल्यां आयतार सगळ्यांनी आयज सांजे उदक लावून फाल्यां
सिस्टर फाल्यां आमकां तो कोंबो मारपाक फातर्पा वचोंक जाय. कितें उलयता तें सांगता? दुर्बळकायेचो काळो, नेणारपणाचो काळो, भावाटी जिविताचो काळो, बेबदीकायेचो काळो, बेकारपणाचो काळो, अविश्वासीपणाचो काळो काजारी जिवितांत अशें समजान वचतल्या सगळ्या काळोखांचेर आनी वायटाचेर निशेध मारून आपल्याच जिविताचें अर्पण करून पाद्री फावस्तीन मोगा सेवेंतल्यान बोरवेशाचो खोलेर जाता. आमच्या गुन्नाराच्या पावलांनी चलतना ताचे उजवाडीक भाग्यवन जिवीत आनी ताचे देवस्ताव सगळ्यांक शिकरावन ह्या पवित्र बलिदानांत आमकां कृपा आनी उजवाड मागुया. राजाच्या पयल्या पुस्तकावले ह्या ठिकाणी ती आर्क पेट ह्यो मंदिराच्या मालोयान मुंगे हो पवित्र स्नानात केरोबीच्या पाकोट्या खाल हाडून दवरून सोरेश्वराचे उतर मातृ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू ओड्यांतलो भायर सरना फुडें लोकांक रोखडोच ताका वळखलो आनी तो वेता थंयसर जावं ग्रामांनी जावं नगरांनी वा शेतां मळांनी वायटाकारांक मैदानार दवरतालीं आनी हात लायतालीं तितली बरी जाताली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने मंगळार जेजू एक खोले. He is the lighthouse. आनी खोलेर आमी पळयल्यार त्या दुसऱ्यान वाट दाखयता. प्रश्नांक सांपडलेले, दुखीक सांपडलेले, दुखवलेले, बरे नासलेले हे सगळे लोक जेजू सोबत येताले. दोन कारणांक लागून ताका अधिकार आसलो आनी दुसरे वाटेन ताचे काळीज मोवाळ आनी फातरसाण. आनी हो खोलेर आयज आमी फादर फावस्तीनो जेजूचो उजवाड ताच्या मनांत ताच्या काळजांत आनी जशें जेजू आपले गोडचे सोबे केले ताणें आपले गोडचे सोबे केले. आमी भुरग्यांनी एक्टींग केलां तातूंत आमी पळयलां शिक्षणाच्या मळार जवळीक चलताले थंय दुसऱ्यांक वयर काडपाक उत्तेजन दिवपाक हें ताचें जिवीत. अनेक जिवितांत हें पॅशन ताच्या जिवितांत भरलें कित्याक जेजू जालो ताचो खोले. तर आमकां आयज सगळ्यांक तो एकलिया आमी आमचे सुवातेर आसा जावं आमी शिकयता जावं भुरगीं शिकता जावं खेळाच्या मैदानार खेळटा आमी खोलेर जावपाक जाय. धाकट्या धाकट्या वस्तूंनी आमी खोलेर जावपाक जाय. We all can be lighthouses, giving some light to another person. मोगान आनी एकवटान जियात. आमची धार्मीक फुडारी मोगाचे आनी एकवटाचे नमुने जावन वडिलांक मान दियात. अशें करून तुमी देवाक मान दितल्यात. आमच्या आवय बापायन टिचरी वडिलांक आनी सांगात्यांक मानान लेखून गरिबाचो आनी ल्हानाचो मोग करात. तांकां दूख दिवं नाका. शिक्षणाच्या मळार आमची जबाबदारी मोगान उर्बेन स्वतान प्रामाणीकपणान करतना गरिबांचो हुस्को दवरून तांकां उखलून दवरून भुरग्यांनो तुमी दर म्हयन्याक 5 नव्यो वस्तू शिकूंक जाय. आमी जानवायेन गिन्यानान आनी गुणांनी वाडटना नव्यो कला आपणावंक आनी शिकोवंक. तुमचे कोर देवाक भेटोयात आनी जी कोण सोंसतात तांचे खातीर मागात. आमच्या घडणाऱ्याचे मदती सगळ्या
कुडीत वचोवतल्या भावा भयणांक तांकां पिडेंतली बेगीनूच ते करून वेळू सारी दुनिया तेरी है, सब कुछ तूने रचाया है। सारी दुनिया तेरी है, सब कुछ तूने रचाया है। मुझको भी तूने बनाया है, तेरे जैसा किया है। क्या दे सकता हूँ, क्या ला सकता हूँ, कहता तुझे बस शुक्रिया। क्या दे सकता हूँ, क्या ला सकता हूँ, कहता तुझे बस शुक्रिया। सोपभेदा देव बाण आणि पवित्र आत्मा तुमचे सगळ्यांचे आशीर्वाद घालो. On behalf of our headmistress, Reverend Sister Angela Gulshan, Manager Sister Verna Castro, and the entire Michaelite staff and students, I express our heartfelt thanks to you, Reverend Father Frederick Rodriguez, ex-principal who served in Father Agner College, Pilar, for 30 long years in different positions. Thank you, Father, for celebrating this holy Mass and nourishing us with the Word of God and the Holy Eucharist. We also intercede our countless blessings on you, dear teachers and students, for joining us in today's celebration. Thank you and God bless you all.